भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. द्वितीय नियमान 22:28 ओळी 7 डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28:7 आमकां म्हणटा की आज तुझ्या विरुद्ध उठलेल्या तुझ्या दुस्मनाक सर्वेस्पोर सोलसीतलो. तुझ्या विरुद्ध उठलेल्या तुझ्या दुस्मनाक सर्वेस्पोर सोलशीतलो आणि तांकां तुझ्या अधीन करतलो. एक वाटेन तुझे विरुद्ध आयलेले ते 7 वाटांनी तुझे मुखले फोळोवन धांवतले. एका वाटेन तुझ्या जिवितांत आयिल्ले 7 वाटांनी ते तुझ्या थावन फोळोवन धांवतले. बापुरबाईचे उतार आज द्वितीय नियमांत 22:28 ओळी 7 म्हणटा. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28:7 आमकां म्हणटा की तुझे विरुद्ध उठलेल्या तुझ्या विरुद्ध उठलेल्या तुझ्या विरुद्ध उठलेल्या तुझ्या दुस्मनांक सर्वेस्पोर सोलवितलो सोलसीतलो सर्वेस्पोर हरयतलो आणि तांका तुझे अधीन आणि करतलो. तांका तुझ्या अधीन करतलो. एक वाटेन तुझे विरुद्ध आयले एक वाटेन तुझे विरुद्ध आयला जांफ्रो एका वाटेचे तुझे कष्ट दुःख इराराय अस्कतकाय असमाधान जांफ्रो अडकळ्यो आयला जांफ्रो ते 7 वाटांनी तुझे मुखले ते फोळोवन धांवतले. कित्याक देव तुझ्या पक्षान आसा. देव तुझ्या सांगात आसा. देव तुझ्या आदाराक आसा. त्या खातीर उतार आमकां म्हणटा की आपुरबायेन पळया साम चॅप्टर 16:8 पळया साम चॅप्टर 16:8 सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता म्हज्या उजव्याक तो आसा. आज ह्या शुक्राच्या दिसा हे उतार हे सकाळीच्या आमी नियाळ करता आसतना म्हणटा की सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदीस हालसो ना. की देखून हांव केदीस हालसो ना. एका वांटेचेर तुजें जिवीत कितें येता ते 7 वाटांनी तुझे तां ते फळोवन वेतले. जांफ्रो खंयचो रिपोर्ट तुजो सारको ना. हर एक सकाळी तूं चिंतून आसाय टेन्शनार आसाय. एका वाट्यांनी तुझ्या जिवितांत सोलवणी आयल्या जांफ्रो आज देव तुझ्या पक्षान आसा.
तो तुझ्या आदाराक आसा 7 वाटांनी सगळे तुझे तावन फळोन धांवतले. एक आमचे दोळे धांपया. म्हज्या मोगाचें आमचे हात आमी उक्ते दवरया. आज त्या बसवण्या खातीर देवाक आज आमी अर्घ दिवया. बापा तुका आमी सकाळी चोळा अर्घ दिता. बापा तू विश्वासी, तू दयाळ, तू काकुळटार. बापा एका वाटेन आज कितें आमच्या जिवितान आयला 7 वाट्यांनी फळोन धांवता म्हळाय. बापा त्या तुझ्या बसवण्या खातीर आमी अर्घ दिता. त्या तुझ्या बसवण्या खातीर आमी स्तुती करता. त्या तुझ्या बसवण्या खातीर आमी तो होगोळसिता, अर्घ दिता, स्तुती करता. आमेन. परतून वाक्य म्हज्या मोगाचें डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 7 आपुरब्यान परतून हे पुटी आमी वाचता आसतना आमकां म्हणटा ही उतार पळया. तुझे विरुद्ध उठलेल्या तुझ्या विरुद्ध उठलेल्या तुझ्या दुस्मनाक सर्वेस्पोर सोलसितलो. सर्वेस्पोर सोलसितलो. आज खंयचो दुस्मान आमच्या जिवितांत उरते आसा. देवसार विंगड रितीन आज आमच्या जिवितांत कुतांत्रा करूंक ट्राय करते आसा. आमचे विरुद्ध तो हर एक दीस उबे रावते आसा. देव म्हणटा एक वाटेचेर तो तुझ्या जिवितांत कुतांत्र हाडूंक फुरो 7 वाट्यांनी तू विन्न जातलोय. कित्याक तू विन्न जातलोय. कित्याक रोमन चॅप्टर 8 वर्स 31 म्हणटा की देव तुझ्या पक्षान आसा जाल्यार कोण विरुद्ध रावंक शकता. खंयची सलवणी, खंयची अस्कतकाय, खंयचे उणेपण तुका आज विरुद्ध रावंक शकता. हांव तुमच्या मुखार बापूरबाईची टेस्टमनी दवरता. म्हज्या मोगाचें एका भावान म्हाका दिल्ले टेस्टमनी. ब्रदर म्हजे धूव इस्काला वता. एग्जाम ताची आयली. एग्जाम येता आसतना हर एक दिसा सकाळी उठ्ठा आसतना ताका कठीण वॉक आनी इस्काला वचूंक जायना. ते थकोन गेले. आनी म्हजे भुरगे अशे न्ही की एक लेजीपणाचे न्ही, आळसायचे न्ही. म्हजे भुरगे सदांच मागणी करता. कितें जालें म्हण कळना. बरे रँक करचे भुरगे हर एक दिसा इस्कालांत ती सगळे ते बरे आसा. एकच पटी सलवणी ते जिवितान आयली. आमी देदोस पोरसल्या जाल्यार हांवें एकच म्हणलें पुता भिया नाका. सदांच सकाळी उठयतलो, भुरग्याच्या तकले हात धरून मागतलो आनी भुरग्याक एकच सांगतलो रोमन चॅप्टर 8 वर्स 31 पुता देव तुज्या पक्षाक आसा. खंयची सलवणी तुज्या जिवितांत आयल्यार देव तुका राखून व्हरता आनी तूं एग्जाम बऱ्या रितीन बरयतलें. आनी जेन्ना इस्कलसो वेळ येतालो ताचेर मागून धाडल्या वेळा तेले शांत जातले. बट ताचे पयले म्हणचे 3 पटी वंगताले भुरगे इस्काला वेच्या वेळार एग्जाम बरो वता आसतना ताचे सगळे वॉमिट रावतले. 6 दीस सैम जाले. 6 दीस ह्या कश्टांत आमी चिंतले. आमी सोला पुताक म्हजे भुरगे इतलेंच म्हणलें की जे कितें तुका येता तें बरें ना पवित्र आत्मो तुका आदार दितलो. एग्जामी गेले भुरगे त्या सुवातेर शांत रावले. ओंकोंक जावना कांय ना. कितेंय तेणें बरयलें आयलें. म्हज्या मोगाचें इतलीं वर्सां कशे मार्क्स मेळटले. इतलीं वर्सां ते जिवित सलवणी नातली. सेम ह्या टायमार देवान ताका विन कनवेलें. कित्याक देव आमच्या पक्षान आसा. आज 123 दिसाची बसवणी जावन आसा. विलापाच्या पुस्तकांत 23 वळी 25 लेमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 25 एगडी वाचचे आमी. ताची वाट पळोवन रावतल्या मनशाक, ताची वाट पळोवन रावतल्या मनशांक, ताका सोदतल्या आत्म्यांक सर्वेस्पर बरो. सर्वेस्पर बरो. सर्वेस्पर बरो. कोणे वाट पळोवन रावली हांगा पळया. म्हणजे लूक चॅप्टर 2 वर्स 25 पळयल्ले वय जाल्यार सिम्याव जेजूची सडवंदाराची वाट पळोवन रावलो. लूक चॅप्टर 2 वर्स 25 पळया. त्या वेळार सिमियाव नावाचो एक मनीस जेरुसलेमान जियेतलो. जेरुसलेमान जियेतलो. सिम्याव नावाचो एक व्यक्ती जेरुसलेमान जियेतलो. नीतिवंत आनी देवबिरांती तो जावन आसलो. इस्रायलाच्या उदरगतेची तो वाट पळोवन आसलो. तो वाट पळोवन असो सडवंदार जेजूक पळोवची आशा ताच्या काळजा भितर आसली. साम चॅप्टर 21 वर्स 2 म्हणटा पळया. साम चॅप्टर 21 वर्स 2 आमकां आपुरबायन देवाचे उतार म्हणटा की त्या सुवातेर तुझ्या काळजाचे अत्रेग तुवें भागयले. सिम्यावच्या काळजांत एक अत्रेग आसता की हांवें
जेजूक पळोवंक जाय, हांवें जेजूक पळोवंक जाय, सोडवंदारा पळोवंक जाय. आनी पवित्र आत्म्यान पयलेच सिम्या कळीत केल्ले कित्याक म्हणल्यार तूं सोडवंदारा जेजू क्रिस्ताक पळयल्ले शिवाय मरचो नाय आनी मरण देखचो नाय. पळय म्हज्या मुखाच्यान सिम्योची आशा जेजूक पळोवची. मरच्या पयलेच 11 दिसांनी ताणें जेजू सोडवंदारा पळयले. हांगा म्हणटा गे आमकां वेळापच्या पुस्तकांत 23:25 वळी ताची वाट पळोवन रावतल्या मनशांक ताका सोदतल्या आत्म्यांक सर्वेस्पर बरो. आज शुक्राच्या दिसा तुवें सोम्याक सोदूंक जाय, तुवें सोम्याक आज आशोवंक जाय, अत्रेगूंक जाय. खंडी जावं सिम्याक जेजू पळोवंक मेळ्ळो, सेम जेजू आज तुका पळोवंक मेळटलो. मात्र न्ही एमाऊसाच्या वाटेर दोगां जाणां शीस टेन्शनार खंतीन आसते वेळा तांच्या मदें जेजू तांकां पळोवंक मेळ्ळो. सेम जेजू ह्या शुक्राच्या दिसा तुज्या कश्टांत Psalm 46:1 तुज्या कश्टा आकांताच्या वेळा, तुज्या अंकार तुजे जैत वेल्ल्या वेळा, तुज्या उणेपणाच्या वेळा, तुज्या अस्कतकायेच्या वेळा तुज्या जेजूक पळोवंक फावो जातले. कित्याक तुज्या भितर ती तान आसूंक जाय. तेच मिका चॅप्टर 7:7 पळय. मिका चॅप्टर 7:7 आमकां म्हणटा की पण हांव सर्वेस्पराची वाट पळोवन पण रावतलो. हांव सर्वेस्पराची वाट पळयतलो. म्हजी सडवण करतल्या देवाचेर म्हजी सडवण करच्या देवाचेर हांव भरवसो दवरतलो. भरवसो दवरतलो. मुखार म्हजो देव म्हजे मागणे आयकतलो. देव म्हजे मागणे आयकतलो. हो भाव म्हणा लागलो की हे जितली एग्जाम म्हजी तूं बरोवंक वयच्या हर एक सगळे उठ्ठाले आनी वॉमिट करतले. 1 पटी 2 पटी न्ही 3 पटी समा लगा कर वखत असले जाल्यार निमाणे घडये जेजून जेन्ना रिजल्ट आयली हे सगळ्या रिजल्टान सेम मार्क्स देवान ताका फावो केले. आज म्हज्या मोगाच्यान आमी एक घडी जाता जाल्यार उबे रावा. ना खंय आसा तें पळयणार आसा, या ड्रायव्हिंग करते आसा, कामाक वेते आसा, खंयच्याय सुवातेर आसा जाल्यार म्हाका तो पवित्र आत्मो तुका आदार दिवन दी. तो पवित्र आत्मो तुका सांगात दिवन दी. आज जेजूक पळोवची आशा तुजे भितर आसूंक जाय. जेजूक अनुभव करची आशा आज आमचे भितर आसती वय जाल्यार अनेक आशा वायटाची, खोटेपणाची, अंकाराची, सलवणीची जावं वायट सुमेची आशा आमचेतून पयस वचूं दी. आमचे हात उक्ते दवरया, दोळे आमचे धांपया आनी माग्या तो पवित्र आत्मो आमचे देव दी. आनी जेजूक पळोवची आज वरती उरपा आमच्या काळजा उदयशिश्य करूं दी. आनी जेजूची सकत आमी जणकली अनुभव करूं आमकां कृपा बळ सकत लाभून मागया. आमचे तूं देवोने पवित्र आत्म्या, बळवंत आत्म्या आमचे तूं देवोने सगळे म्हणा पवित्र आत्म्या दैवी सत्य अनुभव कर म्हणा. तो पवित्र आत्मा आम्हा सर्वांचे देवाने उद्या आयच्या दिसा आमची उण्यापण, आमची अस्कत काय, आमची काळजा मला दादूश जाऊ दी. आमची अस्कत काय, उण्यापण, अडकळ्यो आमकां सोड नसू दी. हो सकाळचो दीस आमच्या जणकलाचो आशीर्वाद असो आनी बेसांव असो नंदन जाल्लो जाऊ दी. हर एक वायटपण, उण्यापण, अस्कत काय आमकां सोड नसू दे. वळा पवित्र आत्म्या, आमचे तूं देवोने. हालेलुया, तुझी कावची नी भिरांत तुका सोड नसू दी. हालेलुया, हालेलुया, हांगाची अपूर्वाची 2 टेस्टमनी आयकत आसतना पयली टेस्टमनी ह्या भुरग्याक उलोवंक जायनातले. देवाचे उतार ती वाचूंक आनी देवाची उतरां बळवून जावन शियल्ल्या वेळा ह्या भुरग्याक उलोवंक जायनातल्या भुरग्यांक त्या सुम्यान उलोवचे तशी सकत दिली. आयकाय टेस्टमनी. हांव विनिता
म्हज्या भुरग्या जियनाची टेस्टमनी दिवंक अशें येता. म्हजो भुरगो 2 वर्सां प्रायर आसतना सडन म्हणल्यार बरी ताणें उलोवचें रावयलें आनी ताचें तें आसचें अर्गंट दीस वेता वेताना सोडून येतालें. हें आमी कितें घडल्यां कोन्ना म्हूण आमच्या भुरग्या लागीं कंतिश्ट जाल्या आनी आमी सदांच मोरयेमाये लागीं देवा लागीं मागताल्या. आनी म्हज्या भाऊजीन ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें आमी सदांच मागण्या वेळार म्हणटाल्या. आनी आजाप म्हणल्यार बरी म्हजो भुरगो 2 म्हयन्या भितर ताणें उलोवंक सुरू केलें आनी ताचें अर्गंट मस्त उणें जालें. हें आजाप आमच्या थंय घडल्या पासून हांव धन्य देवाक अर्ग आनी होगळाप दितां. धन्य देवाक जावं दी अर्ग आनी होगळाप महिमा हालेलुया हालेलुया आमेन. आनी एक टेस्टमनी दिवंक अशें येता. हांव म्हजो न्हवरो आनी भुरगो गाडयेर पयन करनासतना एकच दिसांनी म्हणल्या परी फाटल्यान तावन एक गाडी ब्रेक फेल जावन आमच्या गाडयेक मारली आनी आमची गाडी फुल्ल पिटो पिटो जाली. देवान आमचें तें इतलें व्हडलें आजाप केलें की आमी त्या एक्सिडेंटान बाचाव जाले आनी आमकां कांयच आमचें तें अवघड घडोवना. हें इतलें व्हडलें आजाप केल्लें धन्य देवाक हांव अर्ग आनी होगळाप दितां. हांवें धरिल्ल्या त्या भावार्थाक देवान आमकां राखून व्हेल्ल्याक अर्ग आनी होगळाप जावं दी. बाळका जेजूक मोरी मायेक हालेलुया हालेलुया आमेन. 5 बासुणी सणकली आमी उसारया आनी हांगाचे टेस्टमनी आमी आयकुया. आयसाया चॅप्टर 60 वर्स 20. ह्या फुडा तुजो सूर्य अस्तमचो ना वा तुजो चंद्र जावचो ना, कित्याक सर्वेस्पर तुजो सासणीक उजवाड जातलो आनी तुज्या रुदानाचे दीस सोंपताले. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 6. धैर्य घेया आनी थीर रावा, तांकां भिये नाकात आनी थरथर नाकात, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सोवे वेता. तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांडचो ना. आयसाया चॅप्टर 62 वर्स 3. सर्वेस्पराच्या हातान तूं एक महिमेचो मुकुट जातले, तुज्या देवाच्या हातान एक रयाल किरीट. बारूक चॅप्टर 4 वर्स 30. जेरुसलेमांत धैर्य घे, जाणें तुका तुजें नांव दिलें, तोच तुका बुजयतलो. एझेकिएल चॅप्टर 37 वर्स 26. हांव तांचे कडेन शांतीचो करार करतलो, ससनाक तगतलो करार हो जातलो. हांव तांचेर आशीर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो. हांव मुडविदेन उलयतां. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. प्रकाश ब्रदर पिटिशन घाल्लें, तो परिक्षेंत पास जावंक पिटिशन घालनासलीं. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें म्हाका, तें रिपीट करनात आसलीं. तो आतां परिक्षेंत बरे मार्क्स काडून पास जाला आनी तशेंच सर्टिफिकेट येवंक आमी हें करनासल्या मागून आसल्या. तेंत वाक्य तांणी दिल्लें रिपीट करनात आसलें वाक्य. तो परिक्षेंत पास जावन ताची सर्टिफिकेट बरे तरान पावल्या. आनी एक तिसरी साक्ष दिवंक आशेतां. दुवेची सर्टिफिकेट येवंक मागून आसल्या. हांव तें वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें वाचून ताली, ताची सर्टिफिकेट मेळ्ळ्या. त्या खातीर हांव देवाक आर्गां दितां. तशेंच प्रकाश ब्रदराच्या टिमाक हांव प्रकाश ब्रदराक आनी तांच्या टिमाक हांव धन्यवाद दितां. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या 3 वर्साच्या भुरग्याची साक्ष दिवंक आशेतां. ताका जल्मातावन कानाच्या वयल्यान एक होल आशिल्लो, तातूंत ताका पस येवंक स्टार्ट जालें. आमी डॉक्टरा कडेन येयल्याक डॉक्टरान म्हणलें एकच सर्जरी करीजे, नाजाल्यार तातूंत पस येवनूच आसता. डॉक्टरान म्हणलें तें मस्त ल्हान जाल्ल्या वरवीं 3 वर्सां उपरांत ताची सर्जरी करया म्हणून. तशें आमी डिवायन मर्सी टिमाक आमी एक पिटिशन घालें. आमकां देवाचे उतार मेळ्ळे. आमी तें देवाचे उतार केदाळे रिपीट करनात आसताल्या. तशें आतां लागीं ताका 1 वर्स जावंक 1 वर्स जावन तातूंत पस येवचें रावलां आनी ती तसो गायी गूण जाला. डॉक्टरान म्हळां तो होल फुल्ली ब्लॉक जाला म्हणून. देवाक जावं महिमा अर्गां आनी होगळाप. एक घडी आमचे दोळे धांपया.
माग्या म्हज्या मुखाचें आवडा. तो पवित्र आत्मो आमकां आदार दिवन दी. तो पवित्र आत्मा तुका शिकोवन दी. तो पवित्र आत्मा वायट आत्मा तुका मेकळें करून दी. तो पवित्र आत्मो आज पिडेस्तावन वायटांतावन विघ्नांतावन तुका भायर काडून दी. तो पवित्र आत्मा तुज्या आदाराक घेवन दी. आज तूं अस्कत काय सांपडला की असमाधान आसा की कितें करचें म्हण वाट तुका कळीतच ना गी. सांपडलाय की भावार्थान दंडळ ते आसाय की माग्या बळा. आज तुझे ऑपरेशन कोणाच्या तुज्या कुटुंबात आसा की कॅन्सरान कितलोय लोक ओळवळटे आसा. कितल्या लोकांचे ब्रेस्ट कॅन्सर विंगडचे कॅन्सर लोक ओळवळटे आसा. हे सुम्या धाड तुझ्या आत्म्या आज निराशपण पयस कर. हे सकाळचे ताका सुटसुडीत करचेसू तुझ्या मुखार बसून तुझे नदर लावून कृपा लाभय म्हणून तुझ्या लागीं परातून मागता. बळवंत आत्म्या आमचे तू देव हालेलुया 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 शंदर मारियला मग्रांतला गिरियला लरदरियला शिकिरियला शंदर मारियला जेजू तुझ्या आत्म्यान आमकां भरसुया. सगळं वाईटातून आमकां निवार, पिडेंतून आमकां निवार, अंतराच्या काळोखाच्या पदवीन सुटका लाभय. सर्गीच्या ग्रेस्कान आमकां भर, आशीर्वाद आमची जिवितां वळोवन दी. सगळं उड्यापण आमकां सोडून सुदी. जेजू तुझ्या दैवी सत्यान आमकां भर. सुम्या आज तू आमच्या मुखल्यान वेता म्हणलें. सुम्या जेजू तुझ्या उतराचेर पातयेणी दवर हो दीस आमी आराम करता आसतना सगळ्या अनवरात आमकां राखून दवर. जेजू तुजेर समजे दिश्टकाचो तुझ्या सांगाता जीव आमकां आदार दी. सुम्या जेजू प्रेज द लॉर्ड. तुझ्या मुखाचेर विशेष मांडावळ आमी तुमच्या मुखार दवरन आसा. प्रत्येक तरान ऑगस्टच्या 14 तारखे सोमारा सेंट जोसेफ चर्च जू सांजे 7 to 7:40 मिसाचे बलिदान, 7:40 ते 9:20 विशेष आराधन. तुम्ही तुमची भुरगीं बाळा आनी तरणाटां घेवन येया आनी सुमेची वर्ती सकत अनुभव करा. ऑगस्टचे 16 तारीख बुधवारा सेंट चार्ल्स हॉल ओकोला 7:30 to 9 o'clock म्हणशे विशेष मागणे आसतले. पिडेवंताक आनी गरजेवंता खातीर विशेष मागणे. ऑगस्टच्या 18 तारखेर प्रत्येक तरान ऑगस्टच्या 18 तारखेर शुक्रारा आवर लेडी ऑफ नाझरेथ चर्च बैंदर वेस्ट त्या सुवातेर 7:30 to 9:30 विशेष आराधन. पिडेस्तां खातीर गरजेवंता खातीर हे आउटरीचाक जण एकले येया. आतांच एकामेकाक सांगा. ऑगस्टच्या 19 तारखेर शनिवारा ज्ञान आश्रम महाकाली अंधेरी फुल डे सकाळी 9 तावन सांजे 4 वरां पर्यंत कोंकणी रिट्रीट आसतली. जाय करून एकामेकाक सांगा आनी व्हडा संख्येन या. सुमेची वर्ती सकत अनुभव करा. आनी तुमी बायला गांवांत आसात या आनी खंय आसात तुमी ह्या सगळ्या मांडावळींतल्यान मागोवंक जाय. एक नामान बरें म्हणल्यार पुरो. खंडीत जावन देव आमकां घट्टाय बळ सकत लाभून दी. शुभ वार्ताचें काम हर एक दिसा मुंदरून वचून दी. तसो जेजू आमकां जण एकल्या आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेन भरून दी. परतच्या टेस्टिमनी आयकुया. आमेन. आज दनपारा 3 ते 4 विशेष मागणे सगळ्या पिडेवंता खातीर आनी गरजेवंता खातीर. त्या एका लिंक एकामेकाक धाडा आनी जॉयन जाया. आमेन. कितले विचित्रां तुजी कृत्यां ये देवा सर्वेस्परा. तुवें म्हज्या जिवितांत विचित्रां केल्याय. ह्या विशीं हांव जस्सी कोडयालतावन तुका साक्ष दिवंक आशेतां. पयल्यान पयलें हांव धन्या देवाक अर्गां दितां. म्हज्या जिवितांत
केल्ल्या सर उपकारां खातीर. पयलें जावन आसा आमच्या घराक भाडें येनातलें. 10 म्हयन्या उपरांत भावार्थ सांडिनासतना देवाचें उतार कळनासतना म्हणल्या वरवीं देवान बऱ्यांतलें बरें भाडें आमकां फावो केलें. त्या धन्यान देवाक जावं अर्गां होगलाप. दुसरें, म्हज्या धुवेक जॉब चेंज करूंक जाय आशिल्लें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी बऱ्यांतलें बरें काम ताका फावो केलें. तिसरें, म्हज्या जावयाक काम नातिल्लें. देवाचें उतार भावार्थान कळनासतना म्हणल्या वरवीं देवान ताकाय बरें काम फावो केलें. कसो उपकार बावडो हांव सुम्या, तुवें म्हज्या जिवितान केल्ल्या सर उपकारां पासून. उपकार बावडटा प्रत्येक जावन डिवायन मर्सी पंगडाच्या सर सन्यांचो. जावं तुका जेजू अर्गां होगलाप स्तुती मान महिमा ससनाच्या ससनाक. आलेलुया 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 आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या 6 वर्सां भुरग्याची आनी म्हज्या भयणीची साक्ष दिवंक आशेता. म्हज्या भुरग्याक डिसेंबरांत कठीण ताप आशिल्लो आनी ताप इतलो आशिल्लो आमकां डॉक्टरान एडमिशन सांगलें. आनी आमच्या भुरग्याचे ब्लड रिपोर्टांत वेरिएशन्स आशिल्ले. आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन्स घाल्ले आनी आमकां देवाचें उतर मेळ्ळें. आमी सगळीं आमच्या कुटुंबाची ते कंटिन्युअसली रिपीट करनाशिल्ले हांव. आनी आमचे भुरगे 4 दिसांनी हेल्थांत इम्प्रूव जाले आनी आमकां डॉक्टरान बेगीनच डिस्चार्ज दिलें आनी आमचे भुरगे मस्त बरेंपण जालें. ताचे उपरांत फेब्रुवारींत परत्याक इन्फेक्शन जालें आनी परत्याक आमकां म्हज्या भुरग्याक सेम इन्फेक्शन जालें आनी परत्याक ताप सुटलो आनी आमी परत्याक तेंची मागणी आमी रिपीट करनात आशिल्ले हांव. मात्र भुरगे आमचे ह्या फावटी आमकां एडमिशन जावना. आमकां घरांत भुरगे वखदांत हुशार जाले आनी इतले व्हड जाप केले आमच्या धन्य देवाक हांव वरखां दितां. आनी म्हजे धाकट्या भयणीची साक्ष दिवंक आशेता. म्हज्या भयणीक नाक बंद जावचे प्रॉब्लम आशिल्ले आनी हाय एलर्जी आशिल्ली आनी ताका डॉक्टरा कडेन दाखयतना सर्जरी करचें म्हळें. ताची सर्जरी करून तें बऱ्या तरान हुशार जालां. आतां ताका कांय प्रॉब्लम ना. आमच्या जिवनांत तितलें बरें अजाप करून आमकां सगळें बरें केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांतल्यान हांव उपकार करतां आनी आमच्या खातीर मागिल्ल्या सर्वांक हांव थँक्यू म्हणटां. थँक्यू जीसस. प्रेज यू जीसस. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव कुवेतान उलयतां. हांवें आमच्या भुरग्याच्या इंटर्नशिपा खातीर प्रेयर रिक्वेस्ट धाडिल्लें. सो ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमान म्हाका Ephesians 2:14 For he is our peace, in his flesh he has made both groups into one and has broken down the dividing wall, that is the hostility between us. And John chapter 14 verse 27 Peace I leave with you, my peace I give to you. I do not give to you as the world gives. Do not let your hearts be troubled and do not let them be afraid. हे वर्सेस हांव सांगून आशिल्ली आनी ताका ताज्यात युनिवर्सिटींत ताका इंटर्नशीप करूंक सेकंड इयराचें जेजुरायान फावो केलें आनी बऱ्या तरान तें ताणें कंप्लीट केलें. जेजुरायाक जावं मान होगलाप. ऑल ग्लोरी टू लॉर्ड जीसस. थँक यू ब्रदर प्रकाश एंड टीम. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. Jeremiah 23:29 Is not my word like fire, says the Lord, and like a hammer that breaks a rock in pieces? I am speaking from Kuwait. I would like to give testimony and thank God for the spiritual blessing on my husband. My husband was not interested in confession. Since many years, he didn't go for the confession. I used to ask him to do his confession, but each time is to end up with some arguments. I totally surrender to my Lord Jesus. Days and years were passed. I just kept him in my prayers and hope on Jesus. I put my petition on Brother Prakash retreat, which held in Kuwait. After 1 week, he went for confession. For this great blessing, I just would like to say all glory to Jesus. Jesus, you are a hiding place for me.
You preserve me from trouble. You surround me with glad cries of deliverance. Thank you, Jesus. Adore you, Jesus. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. May Almighty Jesus bless and protect, guide all the priests, nuns, Brother Prakash and his entire team. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus.